A delegation of mining dependents from Bicholim met with PWD Minister Sudin Dhavalikar at his office in the Secretariat on Friday. When they informed the minister of their fear of losing their jobs, he assured them to personally speak to the mine owners on their behalf. Speaking to the media, Dhavalikar said that the state has requested the central government to clear the mining issue as soon as possible, and good news is expected from the centre by 14th October. सो त्या भयान मिनिस्टराक मेळपाक आयिल्ले ते मिनिस्टराक मेळ्ळे मिनिस्टराने मिनिस्टर सेजा गोवाच्या ऑफिसरा कडेन उलयल्या काडपाचो प्रश्न ना पूण 6-7 तारखेच्या दरम्यान म्हाका दिसता केंद्र सरकारय हो प्रस्न विचारांत घेता आनी बाय नोव्हेंबर मायन स्टार्ट जाता अशें दिसता सो जवळ जवळ 1-2 म्हयन्याचो प्रस्न आसा मायनींग वाल्यांनी ह्या वर्करांक काडचे न्ही हेच्या खातीर मायनींग वाल्या कडेन विनंती मिनिस्टरान केल्ली आसा सो म्हाका खात्री आसा की मायनवाले असो काय निर्णय घेवचे ना की ह्या वर्करांक काडून उडोवपाचे सो 1-2 म्हयने तेंच्यांनी कळ सोंसची आनी म्हाका होपफुली बाय नोव्हेंबर मायन स्टार्ट जावपाक जाय गोंय आनी मायनींग हें एक मोठें समीकरण आसा गोंयची इकॉनॉमी आसा ती सगळी मायनिंगाचेर डिपेंड आसा आनी त्या खातीरूच ट्युरिजम जेन्ना नाशिल्लें तेन्ना मायनींग मोठ्या प्रमाणांत चालू आशिल्लें फाटल्या 3 वर्सांत मायनिंगाक खूब मोठो प्रॉब्लेम गोंयांत जाला आनी सुप्रीम कोर्टाच्या रिजल्टा नंतर टोटल मायनींग स्टॉप जालें आमी सेंट्रल गव्हर्नमेंटा कडेन मागलां की मायनींग गोंयचें बेगिनात बेगीन चालू करचें आमकां एश्युरंस दिला मगो पक्ष मायनींग चालू करपा खातीर सगळे जे मायन ओनर्स आसा ओरिजिनल मायन ओनर्स गोंयचे तांचे बरोबर आसा आनी येदागदाचेच कारणा शिवाय जर उशीर जाता आसत जाल्यार मगो पक्षाक वेगळे तरेन त्या विशीं विचार करचो पडटलो आमी रिक्वेस्ट केला शक्यतो 14-15 तारीख पर्यंत आमकां रिजल्ट मेळटा आनी 14-15 तारीख पर्यंत तरी कंपनी म्हाका दिसना काडून उडयतली अशी 14 ऑक्टोबराक एक गूड न्यूज येवपाक जाय अशें आमकां दिसता ब्युरो रिपोर्ट डॉन बॉस्को चॅनल